गोंयच्या पुलिसाच्या रिकॉर्डा प्रमाण हॅबिच्युअल ऑफेंडर आनी हिस्ट्री शिटर गोंयभरचो आंकडो 222 पुलिसांनी आयडेंटिफाय केला. सगळ्यांत चड 24 हिस्ट्री शिटर हे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन येता. आतां व्हिडियोंतल्यान पळयात की आमच्या गोंयच्या खंयच्या शहरांनी कितले हॅबिच्युअल ऑफेंडर आनी हिस्ट्री शिटर पुलिसांनी आयडेंटिफाय केल्या. नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट. गोंयभरचे हिस्ट्री शिटराचो आंकडो 222 पुलिसांनी आयडेंटिफाय केल्या. सगळ्यांत चड हिस्ट्री शिटर हे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन आसा. चडशे हिस्ट्री शिटर हे सांताक्रूज, चिंबल आनी इंदिरा नगरांतले. ह्या वाठारांत चडश्यो झगड्यो, मारामारी, गँग वॉरां ह्या एरियेंतल्यान जाता म्हणून 24 हिस्ट्री शिटराचो आंकडो गोंयभर सगळ्यांत चड हिस्ट्री शिटर्स म्हणून रिकॉर्ड जाला. आतां आमी बाकीचे नॉर्थ गोवान कितले हिस्ट्री शिटर पुलिसांनी आयडेंटिफाय केला ते आमी पळोवया. सगळ्यांत चड 24 हिस्ट्री शिटर्स हे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाच्या मागीर दुसरो नंबर येता तो कलांगूट. कलांगूट पुलिसांनी 19 हॅबिच्युअल ऑफेंडर आनी हिस्ट्री शिटर आयडेंटिफाय केल्या. म्हापसा 17 जाण, पणजे 15, अंजुना 14 जाण, पोरवरे 9 जाण, वाळपय 8, बिचोले 6, सालिगांव 5, कोलवाळे 4, आगासाय 2 आनी मोपा एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनांतलो 1. हो पळयलो नॉर्थ गोवाचो हिस्ट्री शिटराचो आंकडो. आतां आमी सावथ गोवा पळोवया कितले हिस्ट्री शिटर पुलिसांनी आयडेंटिफाय केल्या. सगळ्यांत चड सावथ गोवान मडगांव आनी वास्कोन चडशे हिस्ट्री शिटर पुलिसांनी आयडेंटिफाय केल्या. मडगांव 12 तर वास्कोय 12 हे सगळे हिस्ट्री शिटर परत परत क्रायमान इन्वॉल्वमेंट आसता म्हणून कळोन येता. तर फुडें वेर्णा 9 जाण, मायणा कुडतरी धरून 15, होंडा 8, कोलवा 7, कुंकळ्ळे 6 जाण, फातोड्डा 5 जाण, कुडचड्यार 2 जाण, मुरगांव 2, कुळ्या 2 आनी लास्ट येता तो सांग्या, तेतून 1 रजिस्टर आसा. गोंयभर पुलिसांनी तशेंच आनीक 100 जाणांक सस्पेक्ट म्हणून रावंड अप केल्ले आसा आनी थोड्यांक प्रिव्हेंटीव अरेस्ट पुलिसांनी रिकॉर्डान दाखयल्ले आसा.